भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नाचून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सो मोग आणि पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाच्या भावांनो आणि भयण्यांनो ह्या संवसारांत मनीस जाल्लो हर एकलो कश्ट जाता आनी कश्ट साबार तराचे आसात कुडीक संबंद जाल्ले मतीक संबंद जाल्ले काळजाक संबंद जाल्ले आनी आत्म्याक संबंद जाल्ले तकल्याच्या माथ्यांत पांयाच्या तळा पर्यंत कुडीच्या विसव्यांची नानांतर तराची पिडा मनशाक दोसता हांव जायत्यांक मतींत बेजारायकंत निराश पावन एकसरपण दोसता हांव जायत्यांक भिरांत कावजेनी आंकांत काळजांत दोसता मात्रणी आनी जायत्यांक ह्या संवसारी वडण्या वरवीं तांचे पातकी जिणे वरवीं तांची अंतस्करणां कांतयतात देखून आत्मीक भलायकी होगडावन जायतीं जियेतात ह्या सर्वांत हांव तुका आनी म्हाका आमकां मुक्त करता कोण ह्या सर पिडेत हांव खंयती बेजारांत तावन बेंबिरांत कावजेनी तावन आनी तुज्या अंतस्करणाक ह्या तुज्या आत्म्याक लागल्या त्या वस्यान तावन तुका आनी म्हाका आमकां मुक्त करता कोण एकलोच आनी तो जावन आसा जेजू देखून ताजें तें आसा तुका आनी म्हाका आमकां सुटका आनी सडवण संपूर्ण तरान येसू सुटका जोरूंक आमकां आमी जेजू थंय जेजू मुखार हाडलां जेच्या पांयां तळां देखून हे दोळ पर्यंत आमचो भावार्थ बरोसो पतीन विश्वास ताचेर दवरून जियोंक आमी सुकल्या तर ह्या हेरांकी जेजू अशें हाडूंक आमी सुकल्या तर जेजू लागचें आनी तशेंच एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोत्तरा देवाक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवाद बरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदादी आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससणच्या जिविता पावो आमेन सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर महिमा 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 देवा गुण सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पदैवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुज्या वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत कर तू बापाच्या
उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इथल्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गेंच्या बोमगळ बापा तुझ्या पुता जेजू ते तुवें आमकां जिवीत बसयलां तें बरोवन उमतोच्या मापान ताका सतमानतल्यांक आनी ताजे सरशी धांवन येतल्यांक तें तुवें बसयलां आसता तुज्या उतरांचेर आमचो भावाट भरोसो पातीन विश्वास आनी की घट कर सदांच तुज्या उल्याक पाळवो दिवन तुज्या एकवटांत आसूंक आनी रावूंक आनी तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी Isaiah Pravadeso book, hours were Pantis, world 4,7. Isaiah chapter 35, verse 4 to 7. बिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा धैर्य घेया भिये नाकात पळया हांगा आसा तुमचो देव सूड घेवंक तो येता पारीकपण घेवंक तो येता तुमकां सोडोवंक तो येता तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगडतले बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले तेन्ना मेरवा भाशेन तोंडे उडतले आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो कित्याक आरण्यांत झरी फुटतल्यो आनी सुके करडे बोयंत वाळतले लासतेली रिंव एक तळें जातली आनी ताणेल्ले बोयंत उदकाच्यो झरी जातल्यो जंय कोल्यांची दोल आसली थंय लोवे आनी चिवे उपजातले देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार कितली सोबीत पावलां ती संतोष राखलेल्या दूताची वर्णूंक कोणाक सायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष राखलेल्या दूताची वर्णूंक कोणाक सायत ती सोबायताच्या उतरांची घेवन येता शांती तो सांगूंक येता तुका तो बरी खबर हाडता सोडवून तुका वासयता घेवन येता शांती तो सांगूंक येता तुका तो बरी खबर हाडता सोडवून तुका वासयता कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूताची वर्णूंक कोणाक सायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूताची वर्णूंक कोणाक सायत ती सोबायताच्या उतरांची जाकोबाचे पत्र अध्याय 2 वोळ 1 तावन 5 जेम्स चॅप्टर 2 वर्सेस 1 to 5 म्हज्या भावा भयणीनो आमच्या महिमेवोन सोम्या जेजू क्रिस्तातय तुमकां आसा तो भावार्थ मनशा ते पक्षपात करूंक तुमकां सोडिना जावं एक ग्रेस्त मनीस बरे वस्तूर न्हेसोन बोटाक भांगाराची मुदी बी घालून तुमचे सभेन प्रवेश जाता आनी सांगातास पिंजकर न्हेसलेलो एक दुर्बळय भितर सरता म्हूण चिंत्या जर नाजूक वस्तू न्हेसलेल्या मनशाक मर्याद दिवन हांगा ये मानाची बसका घे म्हणून तुमी म्हणशात आनी दुर्बळ्याक तूं थंय उबो राव वा हांव पांय दवरता ते मणये लागीं धर्नीर बोस म्हणून सांगशात तर तुमी तुमचेच मोदें थर करतात म्हूण जालें न्ही अशें सूख तत्वां प्रमाणे तुमी फैसल दिल्ले बरी जाता न्ही म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आयका ह्या संवसारांत दुर्बळीं आसात तांकां भावार्थान ग्रेस्त जावंक आनी आपलो मोग करतेल्यांक बसयलां त्या राज्याची दायजा जावंक देवान विसून काडल्यान न्ही देवाचे उतर हें देवाचें व्हड उपकार हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 तुज्यो सर्वाज्ञा हांव भक्तीनी आळटा तुझे नियमा
पाळटा तुझे स्वरूपादेस हांव तेपाक येता सोम्या तांचो मोग करता हालेलुया सर्वेस्पोरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्पोरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्पोरा जय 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 सर्वेस्पोरा जय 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 सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या मार्कस शुभ वर्तमान आवस्वर 7 वळ 31 तावन 30 आणि 7 पर्यंत सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 7 वर्सेस 31 to 37 जेजू एक भेऱ्या मोन्याक बरो करता जेजू आतां तीर आनी सिदोन वेचे वाटेन मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलेया सरोवराचे तडीक येवन पावलो हांगा लोकांन एक भेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरचय म्हणून तांणी मागलें जम्या मोदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या खाणांनी आपली बोटां घालीं आनी आपली थिंपी काडून ताची जिबेक लायली उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो एफाता म्हणजे उक्तें जा तक्षणांच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो ही संगत कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली पूण जितलें चड सांगिनाय म्हणून तो फरमायतलो तितलें चड ती गजयत गेली आनी आयकल्लीं सर विजमीत जावन म्हणटलीं आनी सगळें बरें केलें भेऱ्यांनी सयत आयकशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें देवाचें उतर हें वागणी तुका क्रिस्ता हाणें सगळें बरें केलें सगळें बरें करच्या आनी सगळ्यांक बरें करच्या जेजूक मेळोंक आनी जेजूक आयकोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो थोड्याच दिसां पयलें हांवें आयकल्ली एक ल्हानशी गजाल कोणगी आमच्या मदलो एकलो धाकटरा मेळोंक गेलो ताच्या गरजे खातीर ताच्या पिडे खातीर ताच्या भलायके खातीर आनी मेळोंक गेल्ल्या वेळार गेल्ल्या भावान ताची पिडा ताचे कश्ट ताची समस्या धाकटराक सांगतना धाकटरान ताची कश्ट समस्या हाका सांगूंक सुरू केलें की पोरू हांव कितें खावन आयिल्लो आनी हांगा बसोंक जावंक ना म्हाका तडवंक जावंक ना गुळू जाता हांवें कितें केल्यार रावोंक ना हांवच थळामळा जावन बसुल्लो आनी म्हाकाच म्हजी भलायकी बिगडलेली म्हणलो खंय धाकटेर पिडेस्त धाकटेर अशें गेला आनी धाकटेर पिडेस्ताक म्हणटा हळे म्हाकाय अशें जालां कितें समजता तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसारांत मनीस जालो हर एकलो तांची कंत तांची बेजाराय तांचे कश्ट आनी एका मनशाक सांगूंक खुशी व्हरता पूण त्या मनशाक कंत नांगी बेजाराय नांगी कश्ट नात गी पिडा नांगी हांवें साबार फावटी तुमकां सांगिल्लें आसा तुज्या पिडेक वोका दिवस धाकटेरच पिडेंत आसा म्हणल्यार तूं नेनांगी साबार जाण धाकटर ह्या कोरोना पिडेक वखद दितात त्याच धाकटरांक तीच पिडा येवन साबार जाण अंतरल्यात नेंगी देखून आज मनीस मनशाक संपूर्ण तरान सुटका दिवंक शकना कोणूच मनीस ह्या संवसारांत अनेका मनशाक सुटका दिवंक शकना पूण एकलो आसा तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सुटका दिवंक
आनी तो दिताना संपूर्ण तरान तुका सुटका दिता, संपूर्ण तरान तुका बरें करता. तशें म्हणटाना देवाचें उतर वाचलेल्या नियाळ केल्ल्या म्हाका थोडे फावटी दुबाव जाता. देवाचे सेवक म्हणटले थोडे आसात आनी तांणी आपडल्यार गुण जाता, ह्या तांणी मागल्यार गुण जाता म्हणून अर्धे कुरे गुण जातात. पूण जेजून गुण केले संपूर्ण तरान गुण जातात. पूण हे थोडे म्हणटात पळय हांवें आपडल्यार हांवें मागल्यार गुण जाता म्हणले. आतां सोलोंक जाता गी, आतां उठोवंक जाता गी, आतां पांय काडूंक जाता गी, आतां इल्लें दिसता गी. तुमी आयकोंक नाय, तुमी पळोवंक नाय. हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें आसा, सोम्याचे सेवाक म्हणून लोकांक तांचे थंय वडटाले थोडे कितें करतात, तांणी फुस्स केल्यार लोक सगळो बुस्स करून पडटा. तुमी पळयलां जावं पुरो, थोड्यांनी फुस्स केल्या पुरो सगळो लोक बुस्स करून पडटा. थोड्यांनी कहले हात भिजयल्यार पुरो सगळे पडटात. खंय जेजून केन्ना हात भिजयल्लो खंयच्याय जाग्यार आमी वाशिना. पूण सगळे पडल्यार आनी करचें पुराय नाटक व्हिडिओ करचो की माराम्यान मात्र पडना. खंय कित्याक म्हणल्यार सवाल पळयला न्ही तुमी. सभार व्हडले व्हडले प्रिचर्स म्हणले, ह्या अजापा विजमितांक करतात म्हणले, तांचे टिमांतले कोणी पडनात. आयलो लोक मात धरणीक शेवटात. पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सुटका दिवंक शकलो आसा. हाच्या पयल्या वचपांत इसायाच्या पुस्तकांत वचपत 30 आनी 5 वयर कितें बरयलां? इस्रायलाची सडवण. सडवण म्हणजे सुटका. इस्रायलाची सडवण. कोणाची सडवण न्ही. आता इस्रायल म्हळ्यार कोण? देवाची परजा. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 1:21 चॅप्टर 1 and verse 21 माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 1:21 ती एक पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परजेक आपल्या परजेक जेजून सोडयचे जाल्यार, जेजून तुका सुटका दिसय जाल्यार तुवें आनी हांवें आमी जायचे ताची परजा. आपल्या परजेक तो सोडयतलो. आनी हांगा कितें बरयलां वयर आयजाया 35 इस्रायलाची सडवण. आनी इस्रायल म्हळ्यार कोण? देवाची परजा. देवाच्या परजेक देव सोडयता. एक आमी गायता न्ही, जेजू सोडयता, जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता, जेजू सोडयता, जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता. कालच सांजेर एकली बहीण बॉम्बेतान आयल्या, तिची आवय हांगा एडमीट जाल्या, चड हुशार ना. आनी बॉम्बे आसतना तिणें म्हाका उलो दिलो, मायक आस्पत्रेंत सर्वेलां तुमी मागा म्हणून. जायत हांव मागता, तुवें माग जाल्यार हांव गांवाक येता म्हणली. आनी गांवाक ती आयल्या काल. आनी ती म्हाका फोन करून विचारता, फादर तुमी सांगा म्हजी माय बरी जाता गी ना गी म्हणून. ती म्हाका फोन करून सांगता, फादर तुमी सांगा म्हजी माय बरी जाता गी ना गी म्हणून. हांवें सांगल्यार ती बरी जाता गे हिची पातयेनी. हांवें तिका सांगलें तुजो भावार्थ जेजूचेर, म्हजो भावार्थ जेजूचेर आसा, एकलो आसा, तिका बरी करचो. कोण तो? जेजू. हांवें सांगलां जेजू अजापाचो देव, जेजू दिता म्हाका जीव, जेजू अजापाचो देव, जेजू दिता म्हाका जीव. सोडयलें निवारलें, काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका स्वतान चलयलें. सोडयलें निवारलें, काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका जैताक पावयलें. असो एकलो. आमी ताजे विशयी सांगतना सांगतेल्या गट्ट धरी नाकात भाव भयणीनो. कोण्या विशयी सांगलां ताका गट्ट धरा. सबार सुकतात हांगासर. पोस्टमॅन हाडून येता तुका बरी खबर. पोस्टमॅनाक तुमी गट्ट धरतात गे. ताणें हाडुल्लें कावर करून घेतात, पार्सल करून घेतात. तो येता दिता आनी वेता, ताजें काम करता.
पूण कितें दिलां तें तुमी घेतात घेजय. देखून हांगा बरयलां इस्रायलाची सोडवण. आनी कसली सोडवण 4थ्या वळींत हांव भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा, भिवकुऱ्यांक सांगा. धैर्य कितें सांगा? घेया, धैर्य घेया, धैर्य घेया, भिये नाकात. भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव. सूड घेवंक तो येता, फारीकपण घेवंक तो येता, तुमकां सोडोवंक तो येता. भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा, भिवकुऱ्यानो येया धैर्य जोडूंक, थकलेल्यानो येया तुमी विशेव मेळोवंक. भिवकुऱ्यानो येया धैर्य जोडूंक, थकलेल्यानो येया तुमी विशेव मेळोवंक. ताची सोसाय मागा, ताची कृपा जोडा, एकसुरपणांची येतेल्या गरीब लोकांनो. ताची सोसाय मागा, ताची कृपा जोडा, एकसुरपणांची येतेल्या गरीब लोकांनो. कितें वाचलें? धैर्य घेया, भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा. भिवकुऱ्या काळजाच्यांक. देखून तुमी मिसाच्या सुरवेरान सांगलें मनीस नानांतर तराच्या पिडेन, कश्टांनी, कंतीन, बेजारान, निरासपणान, एकसुरपणान तेजस्पर जावन जियेता. हांगा देवाचें उतर उलो दिता, भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा. कोणाच्या काळजांत भें आसा, भिरांत आसा, कवजेनी आसा, आकांत आसा, कोणाच्या काळीज धडधडटा, तांकां सांगा. देखून ते कांतार आमी घडलें, भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. आज हर एक मनीस जाल्या, हर एकल्याक जीव आसल्या, हर एकल्याक दोस्ता कितें भिरांत, भें, कवजेनी, आकांत, साबार तरेचें भें. पिडेचें भें, मोरणाचें भें, दुस्मानाचें भें, काळोखाचें भें, मनजतीचें भें, जीवदाळ्याचें भें. कोण कितें करता म्हणलें बे, कोण कितें तुजे विशयी उलयता म्हणलें बे. भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा. हर एक मनशाच्या काळजांत एक ना एक भिरांत आसता. आनी ते भें पयस करचो एकलोच आसा ह्या संवसारांत. कोणें 360 पटी म्हळ्यार भिये नाका, घाबर नाका, खावजे नाका. ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका, बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका. ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका, म्हज्या बाळा तूं खावजे नाका. कितले फावटी सांगलां ताणें. देवान कितलीं कांतारां येत भिवकुऱ्या काळजाच्यांक धैर्य दिवचे खातीर. तांकां कितें सांगा? धैर्य घेया, धैर्य घेया आनी भिये नाकात. भिये नाकात म्हणटा. भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा म्हणटा हांगा. तुका धैर्य दितलो आसा. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका कृपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका कृपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. आज कोणाचे भें पयस करचें जाल्यार एकच उतार. हांगा साबारपुटी बाबा विक्रमान सांगला न्ही ताच्या शिकवणेंत. तो भिवूर आसलो खंय, तो भियेतालो हर एका रितीन. ताका आकांका नाका म्हणून न्ही, हर एका संदर्भ, हर एका परिस्थितींत भियान भियान तो जियेतालो. पूण आज तो ह्या ल्हानपणारच धैर्यादीक जाला, सुटसुटीत जाला. भे म्हणटा न्ही हांव हें कितें म्हणटात, गर्व अहंकार न्ही. हांव म्हजें म्हणलें, म्हाका म्हणलें, चिंताप तें न्ही. तुका धैर्य दिवचें. फ्री फ्रॉम फियर म्हणटा आमी. आनी तुजें भें कोण पयस करता? जोनचें पयलें पत्र 4 आनी 18. 1 John chapter 4 verse 18. तुजें म्हजें आमचें भें, तुजें तें आसलें तें काळजांत आसलें भें कोण पयस करता? ऐका. मोग असलेले कडेन, मोग असलेले कडेन भिरांत ना. भिरांत ना. संपूर्ण मोग, संपूर्ण मोग. भेन दावंडायता. ओ संपूर्ण मोग कोण? ओ संपूर्ण मोग कोण? देव म्हळ्यार मोग. आनी तसो मोग संवसारांत आयलो जेजू थंय, जेजूच्या रुपार. देवान तुजो आनी म्हजो इतलो मोग केलो की वाचती वळूच जो वंजेला वचो 3 वर्स 16.
John chapter 3 verse 16. देवान संवसार असो देवान संसार असो असोय मोग असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. तो मोग ताने ओपून दिला. देखून संपूर्ण मोग आसल्या कडेन भेना संपूर्ण मोग भिरांत धांवडयता आनी वो संपूर्ण मोग कोण रोमाकारां बरयल्या पत्रां वचो 5:5 वो मोग म्हळ्यार देवान जेजूच्या नांवान खंयच्या रुपार तुजे थिंगाला आयका रोमन्स चॅप्टर 5:5. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराळ ताजो ओतला. संपूर्ण मोग आमच्या काळजांनी धराळ मापान ताणें ओतला. आनी वो मोग म्हणलो बाप, वो मोग म्हणलो जेजू, वो मोग म्हणलो पवित्र आत्मो तुज्या काळजांत येवन बिडार करता जाल्यार संपूर्ण मोग धांवडयता भिरांत धांवडयता. देखून हांवें तें कंतार केलें गो असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. वो मोग तुज्या काळजांत म्हणजे आमच्या काळजांत येवन रावता ना, भिरांत ना भयणी न्हू. बेंबिरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. बेंबिरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. आज भोशी सगळी शिकोण हांवें कंतारारो परत तुमकां दिवेत गी म्हणून तितून पर्यंत देखून भिकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा धैर्य घेया भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव. देव आसा तर देव आसल्या कडेन भेना भिरांत ना. भे आसचें खंयसर भिरांत आसचें खंयसर सैतान आसल्या कडेन मात. भिरांत आसचें खंय काळोख आसल्या कडेन मात. उजवाड आसल्या कडेन भिरांत आसा गे, भे आसा गे. पळया काळोख म्हणटना भियेता. मोग आसल्या कडेन भिरांत आसा गे. राग कोणाक म्हळ्यार ते भिरांत न्ही गे. आतां म्हाका राग आयलो म्हणटाना तुमी लागीं रावता तेंता वासन खेळून मोगान बाये भांगारा बाबा वळा म्हणटाना तुमी लागीं येना ते. आहा बरें समजाता तुमकां. देखून कितलें सलीस आसा पळया. देव तुमचे सवे आसा देखून तुमकां भिरांत ना. उजवाड तुमचे सवे आसा देखून तुमकां भिरांत ना. सत तुमचे पक्षान आसा देखून तुमकां भिरांत ना. बरें आदरतले तुमचे सवे आसा देखून तुमकां भिरांत ना. देखून हांवें सांगलें जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक, जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक. देखून हांगा आयिल्ल्यांक फाटल्या इतल्या वर्सां जावन म्हाका आयकल्ल्यांक खरें एकल्याक कळ्ळां मात आनी अनुभव जाला. आनी जेन्ना मोरये सवें देव आसलो तिका भिरांत नासली. कितें कोण समाज कितें म्हणटा, जुजे कितें म्हणटा, घरचीं कितें म्हणटात, सैरीं कितें म्हणटात. सरस्वती तुजें सवें आसा म्हळें गे ना गब्रियेलान लुकाच्या वांजलांत वचोरी 1:20-7 वास. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या ताजे पयलें 20:6 6व्या म्हयन्यान देवान गब्रियल दुताक गालिलियाच्या नाझरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक अंकुरीसरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. त्या अंकुरीचें नांव मोरी. आतां कितें म्हणटा देवदूत येवन देवदूत भितर सर तिचे लागीं म्हणालो नामान देवाचे कुरपेन बरलेले सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. सरस्वती तुजे सवें आसा देखून तुका भिरांत ना. देखून हांवें बेंबिरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटा. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. ती कोणाय की कसलें कितें बे आसा जाल्यार ताजें सवें देव ना, जेजू ना, उजवाड ना, सत ना, मोग ना,
जिवीत ना. काली आमकां भ्यां आसा जी भिरांत आसा जी काली देवाची मात कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलां न्ही गुंच्याची. हांवें सांगलां न्ही माथेवाच्या वांजेलांत स्वर 10 आनी वळ 28 कितें म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 10 and verse 26 जाता. मनशांक भिये नाकात म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, देखून मनशांक भिये नाका. मनशांक भिये नाकात म्हणटा देवाचें उतर. कितले फावटी देवाचें उतर तुमकां आमी काण दिलां. आयजाया चॅप्टर 41 verse 10. इसायाच्या बुकांत स्वर 40 वळ 10. भिये नाका. भिये नाकात. कित्याक? कित्याक हांव तुजे सोवे आसा. पळया न्ही, भिये नाका. तो तुजे सोवे आसल्यार भिवची गरज ना. ह्या किर्तन 23 वळ 3, Psalm 23 verse 3. खलक्या पालक्यान हांव चल्ल्यार हांव भिये ना. कित्याक? ऐका, कळक्या फालक्यान हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भिये ना. भिये ना. कित्याक? कित्याक तूं म्हजे सोवे आसाय. पळया न्ही, हांव भिये ना. कित्याक? म्हजे सोवे जेजू आसा. हांव भिये ना. हांव भिये ना. हांव भिये ना. म्हजे सोवे जेजू आसा. हांव भिये ना. पयना रावा पिडेंत हांव आसतना. या खंय सरी हांव आसल्यार देखून आज सारकें समजून घेया. जेजू म्हजे सवय तुजे सवय आमचे सवय आसा जाल्यार खंयच्याय तुवें आनी हांवें आमी भिवची गरज ना. देखून हांगा धैर्य दिया. कित्याक सरस परदो तुमचो देव. पळया हांगा आसा तुमचो देव. सूड घेवंक तो येता. सूड घेवंक तो येता. आनी फारीकपण घेवंक तो येता. तुमच्या दुस्मानांक भिवची गरज ना. कितें बरयलां किर्तन 23 वळ 4. दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार तुमकां एक तो मेज मांडटलो म्हूण बरयलां. पळया, कळक्या फालक्यान हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भिये ना. कित्याक तूं म्हजे सोवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात. 25 वळ. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटा. हांगा कितें वाचलें आमी, तो सूड घेवंक येता आनी तो पारीकपण घेवंक येता. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार तो म्हाका एक मेज मांडूंक येता. देखून तुजे दुस्मान तुका फाटल्यान दसूंक पुरो, पूण दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार देव तुका जैत दिवंक येता. तुजे दुस्मान पुसपुसतात, फाटल्यान तुज्यो खबऱ्यो करतात, पूण दुस्मानाच्या मुखार मुखल्यान देव तुका मुसुबारतलो. देखून आज धैर्य घेया म्हणटा देवाचें उतर. आनी कित्याक येता तो? तुमकां सोडोवंक तो येता. सोडोवंक तो येता. सोडून सुटका. सर बांदपासांतले, आकांतांतले, कंदींतले, बेजारांतले, पिडेशिड्यांतले, काळोखांतले, दुस्माच्या हातांतले, सतांच्या पासांतले, पातकांच्या वडण्यांतले, मारेकार पिडेशिड्यांतले, मिसावळा म्हणटा न्ही सर, वायटांतले आमकां सुटय आनी सर आमकां आकांतांतले वाटाय म्हणून. तुमकां सोडोवंक तो येता. कोणी न्ही कोणाक तुमकां सोडूंक आपयनाका. सोडयतेल्याक आपया. खाली पळोवन वेतेल्यांक आपोवन कांय प्रयोजन ना. साबार जाण कोणाक आपयतात तो तुमकां येवन पळोवन वचूंक मात्र आपयता. सोडयतेल्याक आपया, गूण करतेल्याक आपया, धैर्य दितेल्याक आपया, तुका जिवीत दितेल्याक आपया. कोणाक आपोवन आमी बेश्टेच वेळ पाड करता आनी एकलोच तुका सोडयता. तितून कितलोसो लोक तांच्या ना समजून अंतरन मोरान पावून मातयेंत पूर्ण दवरलेल्यांक उलो मारता. सोडयतेल्याक आपया भाव भयणीन. तुका म्हाका आमकां सुटका सोडून दितेल्याक आपया. आतां कितें जालें, तो आयल्यार तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगडतले. कुड्यांक दिता दिश्ट तो, तोंड्यांक दिता बळ तो, कुड्यांक दिता दिश्ट तो, तोंड्यांक दिता बळ तो, मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो, राखोन आसा तुका तो, मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो,
राखोन आसा तुका तो धावून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया धावून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका. मागीर शुभ वर्तमानांत ती आमकां हें सत उगडापें जातलें. कुड्यांचे दोळे उगडतले बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले आनी भेऱ्यांचे कान उक्ते जातले मोन्यांक उलोवंक जातलें आनी तेदवां मेरवा भाशेन तोंटे उडतले तोंटे आसले सट्ट करून नीट जातले अर्दे कुरेणी इल्ली दूख गेली की इल्लें उबें रावंक जाता की इल्लें चलोवंक जाता की न्ही. जेजू गूण करतना भाव भयणीनो जेजू गूण करतना कशें करता आसा न्ही आमचें दिव्य आसा न्ही आमच्या दोळ्या मुखार. जेजू ताका आपूण गूण करतना संपूर्ण तरान परत नवें जिवीत दिवन सोम्याच्या सेवेंत ताच्या मना खातीर महिमे खातीर ताच्या राजा खातीर जिवंक आमकां. सावल आसलो पावल जाल्ल्या बरी सिमो आसलो पेद्रू जाल्ल्या बरी लेवी आसलो मातेव जाल्ल्या बरी मागदलेन आसली मरी जाल्ल्या बरी. हे पळय आनी संपूर्ण चेंज ऑफ लायफ संपूर्ण नवें जिवीत. अर्द पायकान येवन न्ही एकदम मातसो उठोवंक जायना आतां इल्लें उठोवंक जाता हांवें माग गेल्यावर तुका उठोवंक जाता. थोड्यान म्हणचे आसा हांगा देवाचे उतार सांगता मेरवा भाशेन तोंटे तेदना मेरवा भाशेन तोंटे उडतले उडकी मारतले. हांवें सांगलां तुमकां मालाकीच्या बुकांत वचो 3:20 मालाकी चॅप्टर 3:20 कानाक वारे लागलेले वासरा बरी ते उडतले उडकी मारतले. ऐका पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीसो सूर्य उदेतलो. समजलें की ताका सत मानतल्यांक ताच्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीसो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी आनी त्या सूर्याच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशें उडकी मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर उडयो मारून भायर सरतल्या. ते भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडवां पेंकटां हालोवन वडां सगळीं हालोवन दोलोवन पळय न्ही हांवें घडिल्लीं कांतारां म्हणून एक उतारी नियाळ्या न्ही देवाच्या उतरांचेर ती सतां उसारची गितां म्हणून कित्याक हांवें केल्यान ती भुरगीं बाळां उडकी मारल्या बरी. हांगा आतां आमी आयकलें तोंटे मेरवा भशेन उडटले. तेदना मेरवा भाशेन तोंटे उडटले आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो. मोने म्हळ्यार चिंती नाका तो थोड्यांक काले आतां जीब पडल्या तांकां उलोवंक जायना म्हणून येदो म्हळ्यार उलोवंक भियेतले कोण आमकां उलोवंक उबे रावन उलोवंक धैर्य नातले. आतां सुमार कुर्डेपण आमचे भायर येतलें भिये नाका. खाली दोळ्यांचें कुर्डेपण न्ही अत्मी कुर्डेपण आसा. आमचें खाण भेरें जाल्यार देवाच्या उतराक आयकतना जेजूक आमी वळखून घेतना आमकां आयकूंक देवाचे उतार मात दुसऱ्यां खंयचें आयकूंक नाका आमकां. काल एकलो भाव आयलो म्हणालो 2003 इस्वेंत 2003 ऑक्टोबरच्या 1 तारखेर रितीर मंदिराचो बुन्याद फातर घालच्या दिसा तो आसलो खंय आनी त्या दिसा हांवें मागणें चलोवन व्हरतना आतां म्हळ्यार उक्त्या मैदानार पवित्र पुस्तकान आसतना पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां काण सांगतना ताका त्या दीस देवाचे उतार आयकूंची तान मेळ्ळी आनी काल म्हणालो त्या दिसा म्हजी शिमटी धरून रावला खंय तूं काल येवन म्हणटा तें ऑफिसांत म्हळ्यार फाटल्या 18 वर्सांत हांव देखून म्हणल्यार सर्त कितें मोणे कितें करतले मोन्याच्यो जिबो आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो मागीर आमकां शुभ वर्तमानांत आयकूंक मेळटलें बेऱ्या मोन्याक जेजून कशें उलयशें केलें आयकशें केलें म्हणून संतोषान गायतल्यो. कित्याक अरण्यांत जरी फुटतल्यो. अरण्य म्हळ्यार तुमी चिंते नाकात काडू म्हणून अरण्यांनी अरण्य म्हळ्यार डेजर्ट म्हणटा आमी इंग्लिशान. डेजर्ट म्हळ्यार मरुभुमी. अरण्य म्हळ्यार मरुभुमी डेजर्ट सुकी एकदम भूंय
थंयसर जरी पडटल्यो म्हळ्यार सुखी जाल्लें म्हळ्यार सुकल्ल्या तुज्या जिवितांत सुकोन गेल्ल्या तुज्या जिवितांत जरी पडटल्यो जिवीत उमाळून येतलें. हें आसा भाव भयणी, हें तयार आसा, हें सत निजायकी तयार आसा. जेन्ना जेजूक तूं तुजो करून घेताय. हांवें सांगलां तुमकां जोवांच्या वांजेलांत 7:3-8 ताका सत म्हणटल्याच्या काळजांत तो न्हू जिविताच्यो जरी उमाळटल्यो म्हणून बरयलां पळया. जॉन चॅप्टर 7:37-38. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांतावन वाळट्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो. आनी हांगा अरण्यांत जरी पडटलो म्हणल्यार स्वार्थ तुजें म्हणजे आमचें जिवीत एक अरण्य जाल्लें, ड्राय प्लेस म्हणटा आमी, ड्राय ग्रावंड म्हणटा. कांय थंयसर वाडाना, कांय सर थंय पोलाना, कांय सर थंय किरलाना. थंयसरल्या तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जेजू आयिल्ल्या वेळार जरी पडटल्यो सगळें जिवीतच कितें म्हणटात नवें जातलें. हांव जिवी सांगता तुमकां, जेजू म्हज्या जिवितांत आयिल्ल्या घडयेंत कितलीं कामां जाल्यात, कितलीं कितें म्हणटात फाटल्या 21 वर्सांनी 26 वर्सांनी 26 वर्सांनी जेजूक म्हजो सोमी सोडून हांवें स्विकार केल्ल्या त्या दिसांत सोमी आतां हांवें जिवीत जोडलां मात्र न्ही, तें जिवीत लाखांच्या लोकांक जिविताची जर जावन वाडलां. स्वताची जर जावन, मोगाची जर जावन, उजवाडाची जर जावन, काकुलतेची जर जावन, जानवायची जर जावन, मात्र शांती समाधानाची जर जावन वाळोवनंत आसा. हें सत भाव भयणीन संवसारांतल्या लोकांक पळया न्ही, खंत बेजाराय इराराय एकसुरपण निरासपण मात्र न्ही सलवणी आनीक भिरांत कावजेनी आकांत नानांत तराची पिडा. आमकां पिडा आसल्यार आमकां धैर्य आसा. कोण दिता धैर्य? कोण दिता आमी पिड्यांत आसल्यार? गुण करसो एकलो आसा, वैजसो वैज एकलो आसा. देखून वैजांच्या वैज सर्गींच्या वैज पिडेंत हांव वळवळटा म्हाका गूण कर. कोणाक आपोवंक तुमकां शिकयलां? वैजाच्या वैजा सर्गींच्या वैजा पिडेंत हांव वळवळटा म्हाका. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत. कोणाक आपोवंक हांवें तुमकां शिकयलां? निवार म्हाका जेजू वायटांत हांव तूं निवार, सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. कोणाक आपोवंक तुमकां शिकयलां? आज कित्याक हांव ना पवित्र आत्मा म्हाका हें प्रेरण दिता, हें सगळें तुमच्या मुखार परत परत तुमच्या उगडास हाडूंक, हें सत म्हूण रुजू करूंक. म्हणजे मोतीन तो परत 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 उगडासा काडटा हीं सतां उसाचीं गितां. अरण्यांत जरी पडटल्यो आनी सुके करडे भुंयत वाळवळटले. वाळवळटले न्ही आमची जिवीत सुकल्लें न्ही. थोड्या वर्सांक फाटीं वचून पळयात, तुजें म्हणजे आमचें जिवीत निजायकी सुकल्लें. हांव बरें खातलें, हांव जेवतलें, हांव बरें बरें न्हेसतलें, हांव भोंवतलें, हांव बरें करतलें, हांव संवसारी रितीन. पूण निजायकी आतांच्या जिविताक आनी पयलींच्या जिविताक आमचें जिवीत सरी केल्यार. पयलीं आमच्या कुडींत जीव आसलो, जीव आसा मुजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पूण जिवीत ना आमचे थंय. जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका देव. जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक. जेजू थंय सुटका. सुक्या करड्या भुमीत वाळवळटले, लासतेली रेंव एक तळे जातली. न्ही खंयसर लासतली रेंव आसा, गरमी. आजकाल तुमी पळयतात त्या आमच्या जिविताच्या जरीच्या पयलें केदाळ येयल्लो न्यूज पळोवंक हांवें त्या टीव्हीचेर जागेतात. आतां न्यूयॉर्कांत आयडा आयलां खंय, आयडान येवन सगळें पोर आसा तें नास केलां खंय. पयलें कात्रीन आयिल्लें, ताजे उपरांत कोण गी सलमा आयिल्लें. वय जावनूच आसा, ते टीव्हीचेर दाखोवंत आसात.
नाव दिलां तुफानाक आयडा म्हणून. आतां हांची खंयची आयडिया चलना ना, ह्या आयडान सगळां की बुडयलां थंय. पण हांगा म्हणटा लासतली रेंव एक तळे जातेली एक तळें जातलें. आनी तानेल्ले भुंयत उदकाच्यो झरी जातल्यो. नेंगी सुकिल्ल्यो बांयो उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. तुजी आनी म्हजी आमची बांय कितले पटी पयलें सुकोवंक ना गे. म्हजी जिविताची बांय सुकल्ली 33 वर्सां, हांव सिदा सांगता. 33 years म्हजी बांय सुकल्ली, कांय उमाळा नातलें. पण जेन्ना जिविताच्यो झरी जेजू थंय उमाळूंक सुरू जाल्यो 26 वर्सां पयलें, त्या दिसावन हांवें सांगलां न्ही गे किर्तन 60 आनी 5 वळ 9 देवाची बांय बरोवन ओमता म्हणटा देवाचें उतर. ऐका किर्तन 60 आनी 5 वळ 9 आनी 10. पृथ्वेक तूं भेट दिताय आनी ती भिजयताय, सुबामपणान ती भरताय. देवाची न्हंय बरोवन वमता. देवाची न्हंय बरोवन ओमता. तुजे थंय त्यो जिविताच्यो झरी उमाळतना पडटना त्यो बरोवन ओमता. आनी हांगा कशें इजाय मारिपा सांगले उतर सत जालां पळया. देवाची न्हंय, आनी देवाची न्हंय कोण? जिविताची झर म्हणजे कोण? जेजू. कुरपेची झर कोण? जेजू. हांवें सांगलां जोन संबंदीला वसवरी 1 आनी वळ 14. John chapter 1 and verse 14. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा. भरलेली बाय, कुरपेन भरलेली बाय जावन आसा जेजू. सोतान भरलेली बाय जावन आसा जेजू. मोगान भरलेली बाय जावन आसा जेजू. जानवान भरलेली बाय जावन आसा जेजू. सक्तेन भरलेली बाय जावन आसा जेजू. संपूर्ण कालच्या शिकवण्यात सांगला बापाची संपूर्णता संपूर्ण तरान जेजू ते. बापाचो मोग संपूर्ण तरान जेजू ते. बापाची जानवाय संपूर्ण तरान जेजू ते. देखूनच तानेल्ले पयत उदकाच्यो झरी जातल्यो. जंय कोल्यांची धोल आसली थंय लवे आनी चिवे उपजातले. नेंगी सर कोले आसात तुमी जाणात. कोले कोले तुका नांव दिलां न्ही व्हडलो कोलो तो म्हणून. मल्ला कुतके आहे म्हणून, कण्णींच्या कॉल म्हणून. संवसारांत हें बरें चलता बाबू न्हू. कोल्यांक पळयता आमी आमच्या भोंवतणी. व्हडलो कोलो, लुटसो कोलो, अन्याय करसो सोरसो कोलो. कोलो सरता पळोवं ना तुमी. तुमचे कोंबे कोंबी सोरूंक ना ते. पण त्या जाग्यार खंय वायट जावच्या जाग्यार, खंय लुटच्या जाग्यार, खंय सोरच्या जाग्यार कोल्याची कालें जाता झोल आशिल्ली. जंय कोल्यांची धोल आसली थंय लवे आनी चिवे उपजातले. लवे लवे पळयल्या तुमी न्ही. सुकणी लवे क्वेल्स म्हणटा आमी. कुंगडां पिलां बरी ती एकदम मायल्ड. आनी चिवे वाऱ्यांत झुंय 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 करून आवाज करून बरें करून वारें वाळाशें करचें. चिवे थंय उपजातले. पळया परिवर्तन पळया. ह्या जेजू तुज्या जिवितांत आयिल्ल्याचो परिणाम कितें पळया. आनी अशें जाता भाव भयणीनो संवसाराक आनी सर्गीच्या राजाक मस्त फरक आसा. हाच्या दुसऱ्या वचपान जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता ह्या संवसारीक जिविताक आनी सर्गीच्या जिविताक जायतो फरक आसा. हांवें वाचलें एक मॅसेज. कातर मोलचड कात्रीचें मोल चड पूण कातर विंगड करता. सुवेचें मोल उणें पूण सुवी सकडा लागीं हाडटा. ಕತ್ತರಿ ಬೆಲೆ ಜಾಸ್ತಿ ಅದು ಬೇರ್ಪಡಿಸುವ ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತದೆ. ಸೂಜಿಯ ಬೆಲೆ ಕಮ್ಮಿ ಅದು ಒಂದುಗೂಡಿಸುವ ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತದೆ. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಸೂಜಿ ಆಗುವುದೇ ಲೇಸ್ ಅಲ್ವೇ ಮುಂಟ बरयल्लो. देखून चडीत मोलाची कातर जावन विंगड करच्या बदलाक सगळ्यांक एकठांय करची तुवें आनी हांवें उण्या मोलाची सुवी जावचें बरें न्हय गे म्हणटा. आनी हांगा जाकोबाच्या पत्रांत तें सामको आयको मेळटा.
ग्रेस जालो म्हणटाना तुकाच तो विंगड करताय. ग्रेस जाले म्हणटाना दुबळे तुजे सशिंक येतात, लज येतात, कावज येतात, या नरगतात. देखून जेजू म्हणान की सादी बळी कितली भागी पृथ्वी जातले. वाचती वळ आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत आनी आवस्वर 5. सादी बोळी कितली सादी बळी कितली भागी पृथ्वी जातली तांचे दायज. सगळी पृथ्वी जातले तांचे दायज. पण हांगा जाकोबाच्या पत्रांत जाकोब बरें सांगता आवस्व 2 वळी 1 ते 5 ऐकूया. ग्रेस्त आणि दुर्बळ्यामध्ये पक्षपात दाखवचो नाही. जेजू आसल्या कडेन पक्षपात ना. सारकें का खरेंच खंयसर जेजू आसा, कोण जेजू एकवटांत आसा थंयसर कसलोच पक्षपात ना. हाजे पयलीं कितल्यो शिकोवण्यो दिल्या. आमी क्रिस्तांव न्ही. क्रिस्तांवां मदें भेदभाव आसा. मानतानाच्या कुटुंबांतली आनी थोडीं सैतानाच्या कुटुंबांतली, या संतानाच्या कुटुंबांतली. क्रिस्ताची म्हणल्यार सगळें क्रिस्ताच्या कुडीचे सांजे जाल्ल्यांक, ह्या दाखवले सगळें एकवटलेल्यांक, ह्या जेजूक बरो गवळी म्हूण स्विकार करून ताच्या हिणांत आसलेल्या मदें भेदभाव ना. देखून आत्तां आमी गायलें तें कंतार भावा भयणीनो ल्हाना व्हडानो जेजूक मेळोंक. भावा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया जेजू सोमिया. भावा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया जेजू सोमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया. जेजू आमचो सर्वांचो, जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो, जेजू नेण्ट्या बाळांचो, जेजू सर्वाय काळांचो. जेजू आमचो सर्वांचो, जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो, जेजू नेण्ट्या बाळांचो, जेजू सर्वाय काळांचो. भावा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया जेजू सोमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया. देखून जाकोब कितें म्हणटा? ग्रेस्त आणि दुर्बळ्यामध्ये पक्षपात दाखवचो नाही. कसलोच पक्षपात ग्रेस्त म्हणून या दुबळो म्हणून दाखोवचो न्ही. म्हज्या भावा भयणीनो, आमच्या महिमेवोन सोम्या जेजू क्रिस्तातय तुमकां आसा तो भावार्थ मनशा ते पक्षपात करूंक तुमकां सोडिना. खरेंच जेजूक तूं वळखता तर जेजू थंय तुजो भावार्थ आसा वय तर हांव जेजूची म्हूण तूं जाणा जाल्यार तर आमचे मदें पक्षपात आसूंक नजो म्हणटा जाकोब. तो जाकोब म्हणटा न्ही, वो जाकोबी म्हणटा तेंच. जेजू शीस जाकोब आनी वो आतां शीस जाकोबी तेंच सांगता तुमकां. क्रिस्ताची म्हणल्या मदें कसलोच पक्षपात आसचो न्ही. आमी सगळीं देवाची भुरगीं. धर्मदूताच्या कृत्यां 10:34 Acts chapter 10:34. देव पक्षपाती न्ही म्हणटा पेद्रू सांगता. पेद्रू ऐका. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें, देव पक्षपाती न्ही. देव पक्षपाती न्ही. आनी तेंच उतार कालच्या शिकवण्यान ताणें सांगलें. मागीर देजाव गावडा म्हणलो एकलो शतायुशी, ताका 100 वर्सां उतरलीं. फाटल्या 25 वर्सांचो तो जेजूचो शिस्त जावन जेजूक वळखून आसा. कित्याक तो जेजूक वळखला म्हणल्यार ताणें साक्ष दिल्याक त्या ल्हानशा बरोवण्यांत. जेजूक वळखल्या मदें पक्षपात ना देखून हांव फाटल्या 25 वर्सांत हांव जेजूक जेजूचे पिंतूर मुखार दवरून ताचें हांव आराधन करन आसा म्हणटात. दुसऱ्या धर्मांत पक्षपात हांवें पळयलां देखून म्हाका आतां जेजूतय आसलेल्या मदें पक्षपात ना देखून हांव फाटल्या 25 वर्सांत हांव जेजूक मुखार दवरून ताचें पिंतूर मुखार दवरून ताचें हांव आराधन करन आसा म्हणटात. आनी हांगा जाकोबी तेंच म्हणटालो भावार्था वरवीं कितें आमी सोम्या जेजू क्रिस्ता थंय तुमकां आसा तो भावार्थ. वाचती वळ. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तातय तुमकां आसा तो भावार्थ. तुमकां आसा तो भावार्थ. मनशा ते पक्षपात करूंक तुमकां सोडिना जावं. देखून तर म्हाका हांवें सांगलां न्ही हांगा सगळ्यांक एकच रीत
काम विंगड आसात कितें करचें दोळ्याचें काम पळोवंक कानाचें काम आयकूंक तोंडाचें काम खावंक या उलोवंक हाताचें काम कितें करूंक या हाडूंक या धरूंक उखलूंक पांयाचें काम चलोवंक आनी व्हरूंक पावोवंक काम विंगड आसात सगळ्यांनी एकच काम करूं जायना पूण खंयचें काम उंच आनी नीच न्ही भाव ते काम करतात देखून ते नीच ते सकयल काम करतात बेजमेंटान ते सकयल आमी वयर ऑफिसान काम करतात देखून आमी वयर न्ही कसलोच पक्षपात आसचो न्ही कित्याक भावार्था वरवीं आमी सोम्या सोम्या एकवटल्या एक ग्रेस्त मनीस बरें वस्तूर न्हेसोवन देखून तो बरो दाखलो दिता तुमच्या मुखार एकलो येता बरो येता बरें वस्तूर न्हेसोन येता भांगर घालून येता बोटाक भांगाराची मुदी बी घालून तुमचे सभेन प्रवेश जाता आनी सांगातास पिंजकर न्हेसलेलो एक दुर्बळोय भितर सरता म्हूण चिंत्या दोगी आसात न्ही व्हडलो सावकारी आसा धनी आसा व्हडलो लँडलॉर्ड आसा कितें म्हणटात व्हडलो बिल्डर आसा आनी हांगा मातशें आमी आयला हांगा रुस्तुरी ना काल एक कच्छें घालून एक बेतकान येवन आयला म्हाताऱ्याक तुमी खंय बस सकला बस म्हणटात आनी ग्रेस्ताक तुजे सांगात वयर बस म्हणटात न्ही पळया आयका जर नाजूक वस्तूर न्हेसलेल्या मनशाक मर्याद दिवन हांगा ये मानाची बसका घे म्हणून तुमी म्हणशात आनी दुर्बळ्याक तूं थंय उबो राव वा हांव पांय दवरता ते संवसारान जाता भाव भयणी संवसारान सेन्स घडटा देखून असो मनशा मदेंच पंगड जाल्यात न्ही मनशांनी ब्राह्मण म्हणटाना तकली गुर्त ना क्षत्रिय म्हणटाना बावळे लढाई करचे जज आनी वैश्य म्हणटाना बिजनेस करचे पोट भरचे न्ही आनी शूद्र म्हणटाना पुरो पुरो नाका जालें पुरो हळशीक आनी गलीस काम करचे पांय आनी हात पांय फुडें मेळोवचे न्ही कोणी केल्ली ही जात कात कित्याक उरल्या मांडे ना ते उरल्यांक कांय भुजां ना ते उरल्यांक कांय पोटां ना ते उरल्यांक कितें पांय नात गी आज मनशाचें चिंताप कशें पळया न्ही चल शिकुल्ले आसले पुरो ब्राह्मण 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 शिकुल्ले पुरो जाणटे जाणटे आनी थोडे आसात फायटर सोल्जर म्हणल्यार क्षत्रिय म्हणून आनी थोडे आसात न्हू पुरो बिजनेस करून तांच्या पोटाक तुमच्या पोटाक आमच्या पोटाक सगळ्यांच्या पोटां बरें राज्य जाल्यार हें करीचें म्हणलें वैश्य आनी थोडे आसात पुरो कोंडूचे हें करचें तें करचें ना पुरें काम करचें तें बरें सुद्रा न्ही केदें गस्स न्ही आमी सगळीं कामां करूंक आमकां देवान तकली दिल्या तकले तावन पांयाची ताळां दिल्यात कसलोच भेदभाव ना जावं प्रतोडी आमी अस्कत आमकां करूंक जायना कोणूंक जायना वोवंक जायना पूण बरें न्ही जाता की ना थोड्यांक आमकां रांदूंक जायना जेवल्यो बशी वचून धुवंक जातात की ना तशें म्हणटा काल एक विडियो पळयलो बायल बरी करून बसून मोबायलार बरें करून बसतना घोव येता सरप्रायज दिवंक आनी तो हाताक धरून उठयता दोळे अशे दामता आनी आपूण व्हरता बायल चिंता हो घोवान म्हाका सरप्रायज हाडलां कुजनात आपूण व्हरता आनी बरें करून बरी पॅकेट आसा बरी फुलां सुबित्त फुलां आसात वयर प्रेजेंटेशन आनी त्या तेजे दोळे उक्ते कर म्हणटा बायल पळोवन कितलो संतोश पावता वाव म्हज्या घोवान म्हाका गिफ्ट हाडल्या म्हणून फुलां काडून बॅगांत हात घालून पळयतना कळलें डिशवॉश आनी ब्रश दवरला आनी वण व्हरता आनी वस थंय वस बरें करून आयदनां तूं बसून बरें करून मोबायल पुसताय निंगी म्हणालो आनी कित्याक तुमकां सांगचें गी म्हळ्यार भाव भयणी न्हू आमी थोड्यांक तांकां तांचें काम करून सोडटा आमकां बरें करना आमकां आमचें काम मात्र म्हणून खंयचेंच काम करूंक ह्या कोणाक सांगाता मेळोन खंयचें काम करूंक आमी फाटीं सरचें न्ही तें ताचें हें म्हजें न्ही आमचें देखून जो ग्रेस्त मनशाक वयर बसयताय ह्या दुबळ्या मनशाक सकला बसयताय तर तुमी तुमचेच मोदें थर करतात म्हूण जालें न्ही थर करतात न्ही तुमी भेद करतात न्ही तुमकां तुमी वयर दवरतात न्ही कालच्या शिकवणेंत थंय सांगलां बाबा विक्रमान मान आदीक म्हणून आमकांच आमी वयर दवरता तुमकां मान नातलेल्यांक सकला दवरता वानांत ना बाबा हांवें सांगलां मान महिमा पदवी राजवटकी जेजूक मात्र आमी सगळीं भोंवतोनी
सर्कलांत कोण मेन म्हूण आसा सांगा. देखून तो गांधीजीन खंयचें तें एक मिटींग केलें रावंड टेबल कॉन्फरन्स म्हणून. तुमी आयकलें? रावंड टेबल कॉन्फरन्स म्हणल्यार अर्थ कितें? गांधीजी गेल्लो त्या रावंड टेबल कॉन्फरन्सांत अस्पश्यतना ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರೂ ಒಂದೇ. हांवें केदाळे दाखलो दिवचो या हळे कुर्साचो जेजू मदें आमी सकयल भोंवतणी कोणूच पयलो दुसरो या तिसरो ना. त्या दाळा मात्र आमी म्हणयत आमी क्रिस्ताची. सकड सांगाता मेळ्ळून सोमियाची स्तुती करया. सर्वांक सांगाता घेवन ओडवीक ताची गावया. सकड सांगाता मेळून सोमियाची स्तुती करया. सर्वांक सांगाता घेवन ओडवीक ताची. कितें वाचलें परत वाचते? तर तुम्ही तुमचेच मदें थर करतात म्हूण जालें न्ही. आमचे मजे आमी थर करता न्ही, पंगड करता न्ही, विंगड करता न्ही, ऊंच नीच म्हणलो भेदभाव करता न्ही म्हण जालें. अशें सूख तत्वां प्रमाणे तुम्ही फैसल दिल्ले बरी जाता न्ही. हें फैसल देवाक मानवाना. सूख समजून येना. सूख तत्वां मनशाची तत्वां, मनशाच्यो आलोचन्यो, मनशाची कितें नीती रिती आनी काले नियमा देवाच्या रितीक नितीक आनी नियमांक ताळ पडना भाव भयणी. कित्याक मनीस अहंकारी जाला, स्वार्थी जाला. आज पळयता न्ही आमच्या संवसारांत आमी पळयता, आमच्या दोळ्यांनीच आमी पळयता. बायल मनशांक आनी भुरग्यांक तांणी धरणी शेवटयला आनी दादल्यांकूच मुखार वयर दवरला. ना, बायल मनशां देवाच्या सारक्याची, दादले मनीस देवाच्या सारके जावं परत ती आबल ती तिके असक्त. पोतांनी करचें काम आमी करूंक जायना, या आमी करचें काम तांकां करूंक जायना. देखून तांकां ती जबाबदारी देवान दिल्या. देखून आज हें समजूनचें गरजेचें. आनी केदाळे समजून येता सगळ्यांकी समान रितीन पळोवचो. जेजू तुजें तें जियेता जाल्यार मात्र आमी वाचता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 5 आनी वळ 40 आनी 3 तावन 40 आनी 8 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 43 to 48. अशें सांगले तुम्ही आयकला, तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर. हो भेदभाव केदाळ येता मोग आनी द्वेश आसल्यार. भेदभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते केदाळ येता मोग आनी द्वेश आसल्यार. मोग आसतना थोड्यांक मात्र मोग दाखयता हांव, द्वेश आसल्यार थोड्यांक आमी द्वेश करता. अशें सांगलें तुमी आयकलां, पूण जेजू कितें सांगता? पूण हांव तुमकां हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितेल्या पासत मागा. कळ्ळ्यांनी? देखून जेजून मोग केलो मनशा कुळा स्वताने त्याग केलो आपल्या खोशेचो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो. मोग केलो आमा सर्वांचो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो. मोग केलो आमा सर्वांचो. आमकार अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातेल्यात. वास मुखार. तो आपलो सूर्यो आता ऐका, सर्गीचो बाप तो सूर्य जशे बऱ्यांचेर उदेसो करता तशे कोट्यांचेर उदेसो करता आनी जशे भाग्यवंतांचेरी तशे पातक्यांचेरी पावस वता पावस पडाशें करता. पातकी मात वळोवन वता, ते भाग्यवंत मात्र देवाच्या मोगांत आसून बावरतांत आसून घट्ट नीट फिट्ट जावन जैत जोडटात. पावस तो पावसूच, सूर्य तो सूर्य. देवाक वळखल्ल्यांक देवाक नावाडटल्यांक सूर्य तुका नावाडटा, चंद्र तुका वर्णिता, पृथ्वी तुका वाकांता, दर्यो तुका गाजयता. म्हणून देवान केल्ल्या रोशने समी तुवें देवाची स्तुती करता जाल्यार सुर्या वरवीं तुका बादाक जायना, चंद्रा वरवीं तुका बादाक जायना, या दर्या वरवीं तुका बादाक जायना, या आवरा वरवीं तुका बादाक जावंक तो सोडिना. दिसाचो सूर्य तुका त्रास दिवचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका निंगी. कितें ती वळ वाचता आमी? पर्वताचेर आमचे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हाका आदार, सरस प्रतावन येता म्हाका आदार. कित्याक ताना रचला सर्ग आनी संवसार, तो आमचे पांय निसरून दिवचो ना, तो आमकां राखता तो निदाना ना. इस्रायलचो राखणो निदाना तो जेमेना. सरस प्रताचो राखणो तो तुका सावळी दिता. देखून दिसा सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास
देव सोना पळया न्ही की उतार पळया सूर्य तो पूण कितले जाणां सूर्याच्या हाका दावेक लसून मेल्यात पावसच कितले जाण त्या पावसाच्या आवराक वळून गेल्यात तांचे सत्यानासालांक घरांय गेले आतां तांचे सगळे जमिनी वळून गेल्या पूण हांगा तुका आनी म्हाका आमकां पळया भेदभाव करूंक तो दिना बऱ्यांचेर आनी तशेंच भक्तांचेर आनी भाग्यवंतांचेर पावस पड असो करता तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण तुमी चिंतात तितले सुंकागारी करतात न्ही तुमच्या बाबांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरां प्रास कितें वर्ते तुमी केल्ले बरी जाले देखून तूं पळया न्ही जेजू सारकें मौन जेजू सारकें काळी जेजू सारकें जिवीत म्हळ्यार सगळ्यांक बरें करून तो गेलो आनी 48 तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशें तुमी जाय सर बरी कळ्ळें न्ही म्हज्या देवा तूं सर बरो रसनार म्हजो धनी खरो देखून कसलोच पक्षपात तुवें आनी हांवें आमी करचो न्ही आनी कोणाच्या जिवितांत जेजू आयला जेजूचें मौन कोणें आपणायलां जेजूचें काळीज कोणें आपणायलां जेजूचें जिवीत कोणें आपणायलां खंडीत जावन ते भेदभाव करूंक वचनात सगळ्यांचें बरेंपण आशेतात सगळ्यांनी जेजूक वळखाचें सगळ्यांनी देवाक वळखाचें सगळ्यांनी सोम्याच्या एकवटांत आसा जे रावा जे जियेचे सगळ्यांचेर देवाचे आशिर्वाद पडा जे म्हणल्यार आमी आशेता शिवाय कोणाकी वायट आमी आशेना सर्गींचे राज हर एकल्यान जोडीचे म्हणून आमी आशेता सोम्याच्या राजान देखून तो सगळ्यांनी ताका नांव वाडलेलें ताका वखाणलेलें ताची स्तुती केल्लें ताची सेवा केल्लें ताका परगट केल्लें आमी पळोवंक कशी व्हरता त्या दाळ कसलोच भेदभाव येना देखून तो असलो मनोभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसतना अजापा विजमित असरी आपशंत घडतात भाव भयणी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता मार्काचो शुभ वर्तमान वस्वर 7 वळ 31 तावन 30 आनी 7 पर्यंत मार्क चॅप्टर 7 and verse 31 to 37 जेजू आतां तीर आनी सिदोन वेच्या वाटेर मुखार सर देकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवराचे तडीक येवन पावलो हांगा लोकान एक बेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो पळयान की जेजू ह्या संवसारांत आसतना सगळ्यांक येतलो सगळ्यांक मेळटलो ल्हानांक व्हडांक भुरग्यांक बाळांक भुरग्यांक म्हजे सरशी सोडा म्हणटालो पातक्यांक म्हजे सरशी हांव आयलां पातक्यांक पोनी भाग्यवंतां पण न्ही कसलोच भेदभाव ताणें केल्लो आसा गी खाली ह्या शास्त्र्यांचें परिजवांचें साधू सेवाचें मात तो खंडन करतलो कित्याक कापाटी ते भेदभाव करतले आनी मात्र आनी हेरांचेर जुलूम ते करतले मात्र आनी हेरांक ते कश्ट दितले दग दितले जेजू आयिल्लोच कित्याक जेजू आयिल्लो कित्याक जोआंचें पयलें पत्र वचो 3 वळ 8 1 John chapter 3 verse 8 सो कोण पाताक करता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो तरी हे भेदभाव करचो कोणी देवसारान पंगड करचे कोणे देवसारान राग हगे मोसो जिद्द परीकपण असलें बघना तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते हाडचे कोणे देवसारान हांगा देवाची उतर सांगता जेजू आयलो कित्याक देवसाराची कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो जेजू आयलोच हे सगळें खाण उडोवंक भाव भयणीनो हे पंगडी जात कात वो धर्म आनी काय मनशांनी केल्ले उंच नीच सगळें खाण उडोवंकूच आयल्लो जेजू कित्याक तुका म्हाका आमकां समजना ही सतां मानून घेतल्यार आमी एक जाता बाबा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू हांव भाव उरता आयला येता मुजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गायता भावा भयणी सांगाता सगळ्यांक सांगाता घेवन देखून जेजू म्हळ्यार खंयसर दोग यात एक सांगाता मेळटात थंयसर
जेन्ना तुजें मौन म्हजें मौन आमचें मौन जेजूचें मौन जाता तेन्ना जेन्ना आमी देवाची खुशी करूंक सोदता तेन्ना जेन्ना आमकां आमी खालती करता ताणें वाडत वाडत वचत जे हांवें ल्हान ल्हान जाय येयचे म्हणून आमी चिंता तेन्ना हें गरजेचें ना जाल्यार अजापां जायना उरलीं अजापां म्हाका अजापां न्हयच न्ही हांव सीदा सांगता उरलीं अजापां पळय एकलो पिड्यांतलो बरो जालो तें म्हाका अजाप न्ही जेजू वरवीं एकल्याक जिवीत मेळ्ळें देवा सवें देवाच्या भुरग्यां सवें सगळ्यां सवें समान रितीन मोगा माई पासून जिवोवचें भाग मेळ्ळें हें अजाप हें व्हडलें अजाप आसलें सगळ्यांक सांगता वांटून घेवचें एकामेकाच्या सुखा दुखांत कश्टां वांटीत आमी पावचें हें अजाप देखून आज हेंच जाता जेजू गेल्ल्या कडेन लोक कितें करता एका हांगा लोकान एक बेऱ्या मोन्याक भेरो आनी मोनो डेफ एंड डाम आयकना ताका उलोवंक जायना ताका तोंडी येना ताका कान येना ताका भेरो आनी मोनो उडोवन आमी पयल्या तूं वचपाक आयकलें न्ही इसायाच्या बुकांत कितें वाचलें तुवें थंय अवस्वर 35 आनी वळ 5 तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगडतले बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले पयलें सांगलां इसाया मारिपात जेजू अशें आयल्यार कुड्यांचे दोळे उक्ते जातात तुजे आत्मी कुड्या पोनी वेता मात्र न्ही तुजे कान उक्ते जातात आयकते जातात आयकूंक तेदो आमी कशी व्हरता आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापाक सर्गींत हांव तो उलयला आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापाक सर्गींत हांव तो उलयला आमचे कान नीट जातात आयकूंक कशी व्हरतात आज कितलीं जाणां भेरी आसली मोनी आसली म्हळ्यार कोणें आमकां उलोवंक जायनासलें आज देवाचें उतर आयकलें ताका धैर्य मेळ्ळा उलोवंक सत कळी जाल्यार तुका धैर्य आसा उलोवंक कोणाय मुखार देखून कोणाय कितें सांगेत हांव जेजूची जेजून म्हाका गूण केला जेजून म्हाका धैर्य दिलां जेजून म्हाका बळ दिलां मात्र न्ही पयलें म्हाका तें पुरो आयकूंक जाय की जें संवसाराचें आतां तें पुराय नाका म्हाका आतां आयकूंक जाय खाली देवाचें उतर म्हणजे कान उक्ते जाल्यार खंयचें कांतार आसा उक्तें कर सोम्या कान तूं मुजें उक्तें कर सोम्या कान तूं मुजें उता तुजें आयकूंक खुशी तुजी पाळूंक उक्तें कर सोम्या कान तूं मुजें तशें तोंड म्हजें दोळे म्हजे आनी ह्या भेऱ्या मनाक जेजू सशी हाडलो आनी कोणा सशी हाडूंक ना काय कितले बडी वैजा सशीन वेला कोण ना चिंतून पळया ह्या भेऱ्या मोन्याक कितले पोटी जेजू सशी हाडच्या बदलाक वैजा सशी वेला कोण ना हांगा निमाणे पोर एकले म्हाका बायला गावता न्हू गोवा खातीर फोन करता मागीर तिची धूव म्हाका फोन करून सांगता खंय खंय येला फादर म्हज्या डाडाक म्हज्या डाडीच्या भयणीन खंय खंय येला ताचे सशी हाजे सशी हांचे सशी ताचे सगळ्यांक वचोन ताची परिस्थिती बिगडल्या तो सांबाळ जाला आतां ताका तोडवंक जायना सांबाळूंक जायना थंय म्हणी आडीजे गी म्हणून हांगा एका बेऱ्या मोन्याक ते जेजू सरशी देखून ताणें सांगलें या जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो जेजू कापोडा तुमी पिडेस्तलो खानो या जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो जेजू कापोडा तुमी पिडेस्तलो खानो ताका लागीं सरा तासो सांगा सोदा बेजारा ये निरासल्या भावा भयणीनो ताका लागीं सरा तासो सांगात सोदा बेजारा ये निरासल्या भावा भयणीनो देखून हांवें आनी तुवें आमी कोणाक कोणा सशी वेला या कोणा सशी हाडीच जाय आमकां असं विचारी लोकांनी ह्या भेऱ्या मोन्याक जेजू सशी हाडलो देखून कितें जाता
आनी ताचे वयर ताणें हात दवरिजे म्हूण तांणी मागलें. पळ्यांनी तांणी मागलें तूं हात दवर सोम्या ताचे वयर. आमचे वरी कांय करूंक जायना. तूं ताचे वयर हात दवर, तूं ताका आपड. जेजून आपडल्या पुरो रक्तस्रावाचे स्त्रियेन जेजूक आपडलें. जेजून तिका आपडच्या पयले बदलाक तिणें आपडलें आनी ती बरी जाली. आनी हांगा लोक म्हणटा तूं एक तुजो हात ताजेर दवर. भावार्थ पळया. आनी जेजू कितें करता ताका कुशीन आपन व्हरता. जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली. विंगड व्हरता जेजूक आनी ताका पळया जेजू सोमी बेरो म्हणू लोकांक पयस दवरता आनी ह्या बेऱ्या मोन्याक जेजू विंगड सुवातेर बरें विंगड जाग्यार विंगड व्हरून ताच्या कानांत बोटां घालता. स्पर्श म्हणटा आमी येसू स्पर्श. टच ऑफ जीजस. जेजून पडल्यार पुरो. शताधिपतीन सांगलें लुकास वांजेला वचवर 7 आनी वळ 7 कितें म्हणटा लूक 7:7 तूं येवंक हांव फावो न्ही. म्हज्या घरा भितर तुवें पांय दवरूंक हांव फावो न्ही. तूं एक उतार सांग आनी म्हजो साकर बरो जातलो म्हणालो शताधिपती. वैकी पळया. देखूनच हांवें स्वता तुजे सरशी येवंक योग्य न्हय म्हूण म्हाका बोगलें. हांव तुजे सरशी येवंक या तुवें म्हजे सरशी येवंक हांव योग्य न्हय म्हूण म्हाका बोगलें. पूण एक उतर मात्र तुवें सांगल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो. पळयांनी भावार्थ जेजूचेर भावार्थ जेजूच्या उतरांचेर देखून हांगा जेजून कितें केलें आपली बोटां त्या बेऱ्या मोन्याच्या खाणांत घाली आनी आपली तिंपी काडून ताचे जिबेक लायली. म्हळ्यार आपणाचें कितें आसा ताका दिवंक कशी व्हरता. जेजू संपूर्ण वैगिनी सगळ्या पवित्र पुस्तकांत जेजू खंय तरी एका घडये एका जाग्यार खंयच्या एका परिस्थितींत हुशार नासलो दाखयलां बरयलां सांगा. जेजूक ताप आयिल्लो पेद्रूच्या सासू मागीर ताप आयलो बरयला. खंयच्याय 33 वर्सांच्या ताच्या प्रायेंत ह्या संवसारी जिवितांत जेजूक खंय सरी कसली पिडा या कसलेंय ताका वायट आनी कितेंय उणें पोवन अस्कत काय ताजें तें आसलें म्हणलें खंयसर बरयलां तर सांगा पळय. म्हळ्यार जेजूचें संपूर्ण काय जेजूक सत मानलेल्यांक जेजूक वळख काडल्यांक जेजूक पात येतल्यांक जेजू दिवंक कुशी व्हरता. देखून बेऱ्याच्या त्या कानांत तो बोटां घालता आनी ताच्या तोंडांत आपणाची शिंपी घालता. ती तिंपी काण ताच्या तोंडांत घाली आनी कितें म्हळें. उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो एफाता म्हणजे उक्ते जा. पळयांनी ताणें सर्गाक दिश्ट लायले बापाक उलो मारलो. बापा तुवें म्हाका धाडलाय जिवीत दिवंक जिवीत नासलेल्यांक धैर्य दिवंक धैर्य नासलेल्यांक बुजोवन दिवंक खंतींत आसलेल्यांक म्हाका बरें करूंक भलायकी दिवंक पिड्यांत आसलेल्यांक. आनी ताका कित्याक धाडिल्लो ताणें. लुकाच्या वांजेलांत वचो 4:18 सांगता देवाचो प्रेरकत्म म्हजे थंय आसा. कित्याक आसा ऐका. देवाचो प्रेरकत्मो लूक म्हजेर चॅप्टर 4 आसा. 18 देवाचो प्रेरकत्म म्हजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर बरी खबर परगट परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला. अभिषेक केला. बंदनेंत आसलेल्यांक सुटका बंदनेंत आसल्यांक सुटका दिवंक कुरड्यांक दिस कुरड्यांक दिश्ट दिवंक दणसतेल्यांक सवकासाय दणसतेल्यांक कश्टतेल्यांक सावकासाय दिवंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण सरस्वती दया माया काकलो तो लोकांक दिवंक म्हाका धाडला म्हणटा. वळ्या देखून हांगा तेंच करता. बापा तुवें धाडलाय म्हाका देखून एफाता सर्गाक दिश्ट लायता. बापा तुज्या नांवान या बेऱ्या मोन्याक एफाता म्हळ्यार उक्ते जावं. वाचती वळ. उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो एफाता म्हणजे उक्ते जा. म्हणजे उक्तें जा. आनी त्याच घडी तक्षणच ताचे कान उगडले कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो. उसारल्यार पुरो. ह्या शताधिपतीन म्हळें तुजे सरशी येवंक या तूं म्हजे सरशी येवंक हांव फावो न्ही. एकच एक उतार तूं उसार म्हजो साकर बरो जातलो. आनी हांगा पळया उक्तें जा म्हळें आनी ताजो कान उक्तो जालो. जेजून कुशी वेल्यार सेवकांनी कितलें बोब मारल्यार कांय जायना. सकट सेवकांनी मेळोन आनी बोब मारल्यार हात दवरल्यार उठ बस केल्यार कांय जायना. जेजून कुशी वेल्यार मात जाता. देखून हांव केदाळ मागता तशेंच मागता तुजी खुशी वयत. हांव तुका वळखला तूं म्हाका वळखताय
पूण ह्या भावाक भयणीक तांणी तुका वळखा जाय, मात तांणी तुका उलो मारी जाय आनी तुजी खुशी तांणी जाणा जाय जाय आनी त्या जाळकंटी जावन बरें जाता. ताजे कान उक्ते जाले, ताजे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. सारको उलोवंक लागलो खंय पळय न्ही. देखून ताणें सांगलें जेजू अजा पासो देव, जेजू दिता म्हाका जीव सोडयलें न्ही वारलें काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सतांस लयलें. जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता, जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता. अजापां विज्मेतां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापां विज्मेतां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. सारकें उलोवंक लागलो खंय. जेजू तुका गूण करतना संपूर्ण गूण करता भाव भयण. देखून एका भावान हांगा साक्ष दिल्ली तुमकां उडा आसा सागी. तो खंयच्या एका सांताचो भक्त जावन आसलो. ते नव्यान कण कण ताका कान गूण जाल्लो खंय. मागीर थोड्या हप्त्यांनी परतून कान दूख जालो खंय. हांगा एका भावान दिली साक्ष आसा आमच्या युट्यूबार, ताजें नांव काडूंक नाका म्हाका. पण हांगा निरंतर तो ताका कान दूख परतून आयल्या उपरांत रित्रेक येवन येवन देवाचें उतर आयकोन आयकोन ताणें मागीर परतून साक्ष दिल्या. पूण हे फावटी म्हाका त्या सांतांनी म्हाका जेजून गूण केला, देखूनच संपूर्ण गूण जाला आनी कांयच म्हाका कान दूख ना म्हणून ताणें हांगा साक्ष दिल्या परत्यान. जेजू तुका म्हाका आमकां गूण करतना संपूर्ण गूण करता. जेजू तुका आनी म्हाका आमकां नवें जिवीत दितना नवें सगळें संपूर्ण तरां नव्या जिविताक तुका आनी म्हाका आमकां वाटूक ती करता. आनी कोणी तुका इल्लोसो काळ थोडो काळ मात तुका हाडटा आनी व्हरता जाल्यार तो जेजू न्ही. जावं पुरो आनी कोणी तुका एक झलक दिकोंक न्ही. सैतान पळय स्वर्गाची झलक दिकोन सोकणांक येमकोंडा तयार करता गे तशें बरें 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 दाखोवन सैतान न्ही जेजू कितें दाखोवन येता न्ही. उबार व्हरून गेलो न्ही आमी वचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत वचपार 4 वळ 5 आनी 6 उबार दोंगरार ताका शिकारार ताका व्हरून गेलो आनी संवसारचें राज्य दाखोवन कितें म्हणालो आयका. उपरांत देवसरान ताका वयर उबान व्हेलो आनी एक खिणा भितर एका खिणा भितर संवसाराची राज्यां दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता. तशें सैतान थोड्यांक अशें जलाक दाखयता. खंय आसा न्ही एक सिरीज जलाक दिलाक कळ्ळें दिखा के जा जलाक खंयची गीक आसलें. खाली येतात एका गडयेक तांचें कितें टॅलंट आसा दाखोवन वतात. झलक दिखला जा हो सैतान कोणाक कितें दाखयता. पण जेजू काबूल जावन पूण जेजू तें जिवीत संवसाराचें न्ही. जेजू तें जिवीत सासणाचें सर्गीचें आनी सदां काळबालचें. देखून हांगा सारको ताजो जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. ही संगत कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पळय आनी कित्याक ताकीद दिता. बरो जालो दुसऱ्यांनी बरें जमचें नाका गी. हो बरो जालो दुसऱ्यान बरें जमचें नाका गी. दुसऱ्यान सांगलें कितें जाता काल कुडीच्यो गरजो काणयेन मात सशी येतात. आज साबार जण कुडीच्यो गरजो काणून कुडीची भलायकी जोडूंक मात्र जेजू सशी येतात. काल म्हणटात कार्य जालें वयस मेलो म्हणल्यार देखून तांकां जेजू म्हणटा कोणाक सांगनाका तांणी सर्गीच्या राजा खातीर तुमची फातकी जिणी बदला सर्गीच्या राज लागीं पावलां. तांचे आत्मे सर्गीच्या राजाक तयार करचें चड गरजेचें. उतार आयकोन 7 जाणां जावन बापाक वळखोन पुताक वळखोन स्विकार करून तांणी जिवीत जोडचें गरजेचें. देखून हें अजाप जालें म्हणून सगळ्यांक सांगलें तो सगळो लोक जेजूक सोदून येतालो. मागीर संवसाराची कामांत वैजाची कामांत करचें पडटा जेजूक. देखून हांगा तांकां सांगनाकात कित्याक आनीकीत आनी देवाचें उतर परगट करूंक आसा. सत परगट करूंक आसा. सताची सुवार्ता जायत्यांक ताणें परगट करूंक आसा. सांगिनाय म्हणून तो फरमायतालो. पूण जितले चड सांगिनाय म्हणून तो फरमायतालो तितले चड ती गाजयत गेली. आनी गाजत गेली. तांकां संवसाराचें मात पडून गेला. आतां भाव भयणीनो संवसारांत मागण्या जमतीक धांवतात या रेत्रेक धांवतात खंयचे संवसारच्यो गरजो काणी घेवन. हांवें तुमकां सांगलां तें गरजेचें न्ही. पयलें जेजूक आपणाय ह्या सगळें तुमकां सारकें जाता. काल संवसारची गरज काणी तुमी जेजूक जशी येतात परत दुसऱ्यो गरजो तुमकां उपजातल्यो खंडीत उपजातल्यो.
जेजून म्हणा सोदा तुमी पयलें सर्गीचें राज वाचते वळू मॅथ्यू 6:33 पयलें सोदा सर्गीचें राज म्हळ्यार पयलें सोदा जेजूक पयलें आपणाय जेजूक पयलें वळखा जेजूक पयलें स्विकार करा जेजूक पयलें ताजें उतार आयकून जाणा जाया जेजूक सताक देखून सोदा तुमी सोदा पयलें हें कितें तें पयले देवाचे राज देवाचें राज सोदा आनी ताची खुशी. देवाचें राज कोणाचें आसा जेजू तें संपूर्ण तरान आसा देवाची खुशी सोदा देवाचें राज सोदा आनी आनी ह्यो सर वस्तूय उरलें खंयच्या मागची गरज ना जेजू म्हाका बरो कर जेजू म्हाका गूण कर जेजू म्हाका भलायकी दी जेजू म्हाका मागची गरज ना फाटल्या 26 वर्सांत हांव खंयच्याच गरजे खातीर हांवें मागूंक ना बदलाक जाता तितलें जेजूक परगट करूंक जेजू सोमी म्हणून दाखोवन दिवंक ह्या दैवीक सेवेंत दैवीक मिसावांत आनी सगळ्यान सगळ्यो बेन सेवा दिवंक आमी कशी व्हरता शिवाय हें मागून तें मागून खंयची वस्त मागिल्ली ना हेरां खातीर आमी मागता पूण म्हजे खातीर कांय मागोवंक वचना कित्याक मागची गरज ना मागा नासतना कितें गरज आसा तें जेजू दिता आनी माने 27 आनी आयकली सर विस्मीत जावन म्हणटाली हाणें सगळें बरें केलें हाणें सगळें बरें केलें बेऱ्यांनी सयत आयकाशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें देखून सगळें बरें केलें सगळ्यांक बरें केलें ताजे सुशें आयलेल्यांक ताका वळखल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताका उलो मारतल्यांक ताणें बरें केलें देखून आज ताका वळखुचें सत मानचें आयकुचें मात्र न्ही ताजे सुशें धांवून येवचें चड गरजेचें देखून ताणें सांगलें धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका आमी जेजूच्या एकवटांत आसा मोगांत आसा मात्र न्ही आमी आनीक चड आनी चड जेजूचे उतार आयकून आमचो भावार्थ बरोसो फातीन विश्वास जेजूचे दवरून जीवन आसा तर तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्था मुखांत हेरांनी जेजूची येवंक वाट उक्ती जावं मात्र न्ही आयिल्ल्यांक सगळ्यांक जेजूचो आदार आशिर्वाद कृपा खंडीत लाभतलो कित्याक ताजे उतार सत मानतल्याच्या काळजांत उमाळतल्यो जिविताच्यो झरी म्हण ताणें आमकां बसवणी दिल्या तितल्यो बसवणी आमी खंडीत आमी स्विकार केल्या देखून आमच्या जिवितांत त्योच जिविताच्यो झरी उमाळून दी वाळून दीत आनी जायत्यांक एक देख जावन दी साक्ष जावन तांणी जेजूची येवंक वाट तांकां उक्ती जावन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव तुझ्या सेवेत म्हजें जिवीत तुझ्या सेवेत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर मोगान तूं स्वीकार कर काणीक जावं म्हजें सर्वस्व काणीक जावं म्हजें सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदार देवा बापा मानता तसलें जावन तुमी मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमचे नेके पवित्र सभाच्या दावाक सर्विस्पोर मानून घे सर्गीच्या भाव मोगळा बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता ह्या संवसारांत धाडन तूं तुजे सशी येवची वाट तुवें आमकां उक्ती केली आसता ताका वळखून सत मानून जिवीत जळूंक मागणी सतान जाणा जावन सताच्या वाटेन चलून तुजे सशी येवंक तूं आमकां वाट उक्ती कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती
सर्वेस्पोराक थंय उभारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधरां ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यान आमकां आमच्या उदारण ताणें कुडगेंतल्यान तो मन हिस्सालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झोडून घेतली देखून देव तांचे समज भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळान आमी गायता पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पतो सर्गारी संसार भरला तुझ्या वैभवा उंच गीत तुका जय उंच गीत तुका जय उंच गीत तुका जय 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 उंच गीत तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उंच गीत तुका जय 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 उंच गीत तुका जय बापा कोरोस तुम पवित्रतून सगळ्या पवित्रची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाचे मुखसन मेळच्या तुमचे पसोतान समेज मनशा पसोत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडतो सुगोट परगटुया Gesù mio, Gesù जीवन झाला, Gesù नव्यान येतो बापा जेच्या मरणा स्वताच्या पुनर्जीवनपणा स्वामी भक्तीपण उडास करता हो जिवीत सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतेला आमकां सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक्य प्रिती म्हणजे विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमे सोडून दा वळखल्या बावार्थ सोय आमचो बावात गटकर तीर्क त्या शेकवाटांत आमी जयशंकर त्या उज वाडांत आमी सला शंकर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या सुमेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव मरी देवाची माय सांगाती बगेन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी माय मंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वांदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळमेळ पडोवंक दिवं पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्प्रासर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मोरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेस्काच्या आशेंतले सर ताच्या
पक्षपातांतल्यान तशेंच मारेकार केस्ताच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळ सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या बदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेतिका आनी आमकां शांती दी कोडान सांबाळ तुजे राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो तुमचे सुवे आसो एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता हांव ती आमच्या जतनी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बोलाकेन वकात तें जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे तशेंच आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या सोसण्याच्या जिविताक सांबाळ्ळो जेजू म्हाका आयकता हांव उलो मारतना जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदोन आसतना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव पयणार आसतना जेजू म्हाका दलयता हांव हुस्क्यार बसतना जेजू म्हाका आयकता हांव उलो मारतना जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदोन आसतना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव पयणार आसतना जेजू म्हाका दलयता हांव हुस्क्यार बसतना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता हांव सरतना वा देंवतना वा धांवतना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सरतना वा देंवतना वा धांवतना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा प्रार्थुया भोवमोगाळा बापा तुज्या पुता जेजू थंय तुवें आमकां संपूर्ण सुटका आनी सोडवण बसयल्या आसता आमच्या कोडयेक मतीक काळजाक आनी आमच्या आत्म्याक संबंद जाल्यार सर घाई तूं गूण कर नितळ आनी निश्कळ निर्मळ जावन पवित्र जावन सदांच तुज्या एकवटांत आसूंक तूं आमकां फावो कर हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर हांगा आयलेल्यांचेर कुशी वर्तल्यांचेर आनी सर पिडेसांचेर आनी कश्टांतल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं सोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार